ओके, सो ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे आमी स्वागत करता. आमचे भितर आसात आमचे मणियारे आर्किटेक्ट बाब तुलियो, आमचे सांताक्रूजचे लिडर बाब रुडॉल्फ, आमचे युथाचे लिडर बाब अर्चित. आयज प्रेस कॉन्फरन्स आयज दोन मुद्द्यांचेर आसा. पयलो मुद्दो म्हणजे देशाचो प्रायम मिनिस्टर जर जेन्ना दिल्ली पॉल्युशन अवॉइड करपा खातीर दिल्लीचे जे प्रमुख लिडर आसात तो जावं केजरीवाल आनीक नरेंद्र मोदी, ते लोकांक ते सगळ्या त्रासांक घालतात आनी ते सगळे टूर करतात. दिल्ली सोडून जितले मॅक्झिमम दिल्लीच्यान भायर वचपाक सोदतात तितले ते ट्राय करतात. एक्चुअली तांणी मॅक्झिमम टायम दिल्ली स्पेंड करपाक जाय आशिल्लो. लोकां बरोबर थंय पॉल्युशनाचेर सफर जाता ते स्वता सफर जावनूय थोडे घेवपाक जाय. तेन्ना कळटा आशिल्लें एक्चुअली परिस्थिती पॉल्युशनाची दिल्ली कितें आसता ती. ह्या दिसांनी तो खूब टूर करता. पयर मध्य प्रदेशाक आशिल्लो, उत्तर प्रदेशाक, आनी अफाट पयशे ह्या टुरांचेर खर्च जातात. लोकांकूय खूब इनकन्विनियन्स करता. ताणें भोंवले म्हणून कांय ना, नक्कीच भोंवपाचें, पूण तो भोंवन लोकांचें कल्याण जावपाक जाय. थंय फक्त भाजपाचो प्रचार जावपाक जायना. इतले तेंप आशिल्लो प्रचाराक, तो प्रचाराचो टायम तो फॉरेन टुराक काडलो आनी देशाक भोंवलोच ना जर गरज. सो इलेक्शनाच्या टायमार सगळो सरकारी खर्च अफाट खर्च करप आनी थंय बीजेपीचो प्रचार सुरू करप सरकाराचे हाचेर, लोकांक इनकन्विनियन्स करप. आतां एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की नरेंद्र मोदी गोंयांक 19 डिसेंबराक विजीट करपाचे आसा. ऑल्दो तो ऑफिशियली आउट ना प्रोग्राम. आतां तो केन्ना येतलो केन्ना वयतलो हें प्रायम मिनिस्टर आनी गोवाचो गव्हर्मेंट तितूंत आनी बीजेपी पार्टी तातूंत आमकां पडपाचें ना. तूं केन्नाय येयलो आनी केन्नाय गेलो. पूण प्रामुख्यान तो येता हांगा आनी ती थोडी इनॉग्रेशन करपाक, म्हणजे तेजो तेका पॉलिटिकल एडवांटेज बीजेपी घेवपाक सोदता. आमकां तेजो रेग्युलर प्रोजेक्ट्स कंप्लीट जाले आनी ते इनॉग्रेट केले, आमकां तितूंतूय कांय प्रॉब्लेम ना. आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीन एक सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक, ज्या ब्लॉकांक पेशंट आसा आनी तो ऑलरेडी इनॉग्रेट जाल्लो आसा, लोकांनी इनॉग्रेट केलो आसा. लोकांची जेन्ना सेवा सुरू जाता तेन्ना तो ब्लॉक एक्चुअली इनॉग्रेट. आतां इन्स्ट्रक्शन दिलें गेल्या पेशंटांक की नरेंद्र मोदीक तो इनॉग्रेट करपाक जाय म्हणून तो आतां सगळो खाली करप आनी तो परत रिडू करप सगळो. जेन्ना तो इमिजिएटली कंस्ट्रक्शन तेजें कितलें कमी दर्ज्याचें आसा तें कळ्ळें जेन्ना तेजो एक हेच कोलॅप्स जाल्लें. तेजो जो वरचो जो रूफ आशिल्लो फॉल्स सिलींग तेंच कोलॅप्स जालें. म्हणजे तेजो दर्जो कितें आशिल्लो तो कळ्ळेलो आसता हेचो. पूण नरेंद्र मोदीक इनॉग्रेट करपा खातीर तो ब्लॉकांतल्या पेशंटांक इनकन्विनियन्स करप आनी तांकां ओल्ड ब्लॉकांक शिफ्ट करपाचे डायरेक्शन्स दिवप. हें म्हाका दिसता जो पळय मोदी म्हणटालो गुड गव्हर्नन्स. आय डोंट सी this is the part of good governance where you are trying to inconvenience the patients. It's a traumatic. Suddenly तुम्ही सगळे ते entire things you are trying to shift just for the inauguration of that block at the hands of the Prime Minister. So आमची मागणी सरकारा कडेन, तुम्ही नरेंद्र मोदी आयलो गेलो आमकां कांयच हें ना दितो, पूण तुम्ही पेशंटांक आनी त्यांच्या फॅमिलीक इनकन्विनियन्स करची न्ही. ही गोवा प्रदेश काँग्रेस पक्षाची सरकारा कडेन स्ट्रॉंगली मागणी. तुका इनॉग्रेशन करपाक जाय जशें हेजे पयलीं तुमी मोपा जे इनॉग्रेट केल्ले कडेन खंय तरी बसले आनी बटन दामले आनी इनॉग्रेट केलें. तुम्ही करा भायल्यान तेका पेंट माराक बरो, मोदी जाय जाल्यार सगळे फोटो घालात थंय.
दोतोर प्रवीण सावंताचे फोटो घालात, विश्वजीत राणेचे फोटो घालात, आमकां कांय फरक पडना. पूण भितर जे पेशंट आसा त्या पेशंटांक त्रास करचे न्ही, तांकां शिफ्ट करचे न्ही, मोदीचो हे सॅटिस्फाय करपाक. सो सरकारान हेजेर चिंतन करचें आनी जे आमचे पेशंट सगळे जे ट्रिटमेंट घेतात तांकां तुमी त्रास करचे न्ही ही आमचे कडेन मागणी आसा. आनी एक वेगळे तरेन लोकांक तुमी आनी पेशंटांक त्रास करचो न्ही. आनी त्या टुराक जो खर्च अफाट खर्च जातलो तो म्हाका दिसता गोंयचे जे लोक त्रासान पडल्या कोविडा खातीर, इन्क्लुडींग आमचे पत्रकार भाव, तांकां ते पयशे डिस्ट्रिब्यूट करात. तेजेर तुका आनी वयल्या मायज मेळटली आशिल्ली. थोडी मतां थोडी वाडपाकूय शकता. हें केलें जाल्यार पयशे लोकांक पावले जाल्यार तुमी अफाट खर्च करतात, त्या खर्चाचो लोकांक कॉमन मनशाक फायदो कितें आसा. सो त्या खातीर बेस्ट थिंग दिल्ली बसपाचें आनी तुमी रिमोटाचेर तें इनॉग्रेशन करात, टायम सगळें हें करुया, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ते हांगा येवन अफाट खर्च करनाका. कारण ह्या दिसांनी तो मध्य प्रदेशाक गेल्लो. मध्य प्रदेशाक फक्त 4 वरांचो प्रोग्राम 23 कोटी रुपया खर्च केलो. आता 23 कोटी रुपया कोणाचे? टॅक्स पेयरांचे पयशे. जेन्ना फायनान्शियल क्रायसिस आसा सगळ्या देशांत, सगळे देशांतले लोक त्रासान पडलेले आसात, हे 23 कोटी रुपये जर मध्य प्रदेशाच्या लोकांक दिल्ले जाल्यार तेजे कितलीशीच बेनिफीट लोकां कडेन पावता आशिल्ली. काल पयर उत्तर प्रदेशाक एक एक्सप्रेस हायवेचेर विमान लँड केले. हे सगळे इव्हेंट मॅनेजमेंट, कंप्लिटली इव्हेंट मॅनेजमेंट विथ ह्यूज स्पेंडिंग. सो गोंयांत नरेंद्र मोदी येवचे परस थंय इतलो अफाट खर्च जातलो आनी सगळे लोकांक त्रास जातले, पेशंटांक थंय त्रास जातले. त्या करचे परस ही बिल्डिंग फक्त भायल्यान तुमी कितें आसा तेका कवरअप दियात, फेसलिफ्ट दियात आनी ती नरेंद्र मोदीन इनॉग्रेशन करता म्हणून दाखोवची दिली. आनी जो खर्च कितें जातलो तो खर्च गोंयचे लोकांचे गरीब जे त्रासान पडल्याचे जे जॉब गेल्या, धंदो काबार जाल्लो आसा तांकां सगळ्यांक तो दिवचो. आता तेय इन्फॉर्मेशन मेळटा की तो ब्रिज खंय तरी इनॉग्रेट करपाक सोदतो आमचो कुठ्ठाळे ब्रिजा वयलो. तो अजून तेजे लिंकूच सारकें हें जालें ना. सो तो इनकम्प्लीट ब्रिज आसा जाल्यार तो इनॉग्रेट करचो न्ही. आमचो जो पयलींचो अनुभव आसा मांडवीचो 3rd ब्रिजाचे इनॉग्रेशन हे 27 जानेवारी 2019 जाल्लें. आता 27 जानेवारी 2022 3 वर्सां कंप्लीट जातली. हांव रिपीट करता, जो अनुभव, the bad experience that we had of the 3rd Mandavi bridge, which was inaugurated on 27th January 2019. Now this 27th January 2022 is going to complete 3 years. आणि तुम्ही जर मांडवी ब्रिजाचेर वचून पळयलें 3 वर्सां जाली इनॉग्रेशन जाल्यार अजुनी तो फुल मांडवी ब्रिज कंप्लीट जाल्लो ना, तो कंप्लीट यूज केल्लो ना. जे इनॉग्रेशन करून केले थंय जे डिफेक्शन सापडले, कन्स्ट्रक्शनाक फॉल्ट सापडलो, ते परत फोडून काढून ते परत सगळे रिडुईंग केले. म्हणजे थंय ह्या ब्रिजाक आमी परत सांगताले इट्स अ ब्रिज ऑफ करप्शन अँड ब्रिज फॉर करप्शन. ते खरें जालें. आनी 3 वर्सां जावपाक येता पूण तो ब्रिज अजुनूय स्मूथली कोणाक यूज करपाक मेळना. तेजें काम अजुनूय चालू आसा. ते केन्ना कंप्लीट जातलें खबर ना. सो ह्या अनुभवांतल्यान आमी सांगतात की जर हो मांडवीचो ब्रिजूय ते इनॉग्रेट करपाक सोदता ह्या गडबडीन तो करचो न्ही. जो मेरेन तो पूण तुमी करतात त्या दिसा तुमी सगळ्या लोकांक तो यूज करपाक मेळपाक जाय. म्हणजे तो तुमी इनॉग्रेट करतले आनी मागीर ताचे नंतर मुखाल्ली इलेक्शना कडेन सुरू करतले. ह्या इलेक्शना कडेन इनॉग्रेट करतले कंप्लीट जालो म्हणून आनी पॅसेंजरांक गाडयांक यूज करपाक तो मुखाल्ली इलेक्शना कडेन दवरतले. हें कितें? सो हो ब्रिज पार्लमेंटाक इलेक्शना कडेन इनॉग्रेट केलो, पार्लमेंट इलेक्शनाचे पयलीं. आतां असेंब्ली इलेक्शन येता म्हणल्यार सुद्दां अजून तो यूज करपाक मेळना. 3 वर्सां जालीं. सो तेन्ना नरेंद्र मोदीन येवचें, नो प्रॉब्लम. पूण असले नाका आशिल्ले ह्यो भानगडी करच्यो न्ही आनी अफाट पयसो खर्च करचो न्ही. गोंयकार त्रासान पडलेले आसा आनी म्हाका दिसता आमचे जर्नलिस्ट आसात ते सगळे जर्नलिस्टूय खूब त्रासान पडलेले आसात.
कारण त्यांचो पे सुद्धा हाफ केल्लो आसा. ही परिस्थिती जर्नलिस्टांची सगळ्यांची परिस्थिती जाल्ली आसा. सो तेन्ना ते पयशे ह्या सगळ्यांक यूज करचे. आनीक प्रायम मिनिस्टरा कडेन अपील करता की प्रायम मिनिस्टर तूं म्हणटा जर तूं लोकां खातीर आसा जाल्यार तूं पेशंटांक तुमच्या गव्हर्नमेंटाक सांग आपल्या खातीर खंयचो एकूय पेशंट थंय इनकन्विनियंट जावचो ना. आनी जो मेरेन ब्रिज कंप्लीट जावचो ना तो मेरेन आपूण इनॉग्रेट करचो ना. हे प्रायम मिनिस्टरान गुड गव्हर्नन्स जो म्हणटा त्या प्रायम मिनिस्टरान ह्या चीफ मिनिस्टराक सांगचें आनी आपलो हे क्लियर करचो. ही आमचो ह्या प्रेस कॉन्फरन्सीचो पयलो मुद्दो. दुसरो मुद्दो स्कूल रेग्युलर स्कूल्स रिओपन करपाचो. गेले 2 दीस जाले ह्या इश्यूचेर डिस्कशन चालू आसा. आयकत त्या प्रमाणे टास्क फोर्स कमिटीन रिकमेंड केलो अशें म्हणून आयको येता आनी मुख्यमंत्री सांगता आपूण हाचो डिसिजन घेतलो म्हणून. मुख्यमंत्र्यान हेंय सांगलां की आपूण सगळे स्टेक होल्डर जे आसात टिचर्स पेरेंट्स आनी बाकी सगळ्यांक पॉलिटिशियनूय म्हणटा सगळ्यांक कन्सल्ट करतलो. ना पयलीं म्हणजे मुख्यमंत्र्यान ती जी फेल टास्क फोर्स कमिटी आसा दे हॅव प्रूव्ड टू बी अ फेल्युअर. दे हॅव प्रूव्ड टू बी डिझास्टर. कित्याक तेंच्या खातीर सेकंड वेव जाली. टास्क फोर्स कमिटीचे रिकमेंडेशन जर सारकें आशिल्ली जाल्यार सेकंड वेव गोंयांत येवपा नाशिल्ली. पूण नाका आशिल्लें नाका आशिल्लें ते ओपनिंग केल्यात आनीक गोंय हें सगळें कोविडान भस्म करून उडयलें. जवळ जवळ 3,376 पेशंटांक हेणी मारलेली आसा ह्या टास्क फोर्सान आनी ह्या गव्हर्नमेंटान. तेजी पुनरावृत्ती जावची न्ही त्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ह्या टास्क फोर्स कमिटीचे तूं विश्वास दवर नाका. नाजाल्यार तूं जबाबदारी घे. मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवची. पेरेंट्सांक सायन करपा लावची न्ही जबाबदारी घेवपाची. तूं पेरेंट्सांक फोर्स करता आनी सायन घेता स्कूल ओपन करपाक. तूं सायन मारून तूं जबाबदारी घे. मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवची. तुका जर स्कूल रेग्युलर स्कूल स्टार्ट करपाचें आसा कारण पेरेंट्सां भितर पॅनीक जाल्लो आसा. स्टुडंट्सां भितर पॅनीक जाल्लो आसा. तेंचे अजुनूय वॅक्सिनेशनूय जाल्लें ना आनी वॅक्सिनेशन जाल्लें तें सुद्दां त्रासान पडल्या. एक सिटींग जज ताणें दोनूय वॅक्सिनेशन घेतल्या. तो कोवीड ट्रिटमेंट घेता कोवीडचो. आनी एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनीक प्रॉमिनंट लॉयराची आवय 83 इयर्स दोनूय वॅक्सिनेशन घेतल्या. घरांतल्यान भायर सरनाशिल्ली पूण कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्ली आसा. सो ह्या खातीर भुरग्यांक थंय मास्क घालून थंय कांयच सुविधा नासतना आनी तूं फोर्स करून स्कुलांक स्टार्ट करपाक वचनाका. आमी हें म्हणटा की स्कूल स्टार्ट करनाका. तूं प्रत्येक स्कूल हें डिफरंट स्कूल आसा युनिक स्कूल आसता. लेट अ स्कूल PTA स्कूल मॅनेजमेंट अँड स्कूल लोकेलिटी डिसायड. इंडिव्हिज्युअल स्कुलाक डिसायड करूनी तांकां जबाबदारी घेवनी स्कूल रेग्युलर स्टार्ट करचें काय ऑनलायन कंटिन्यू करचें काय ते हायब्रीड टायप मीन्स फिजिकल एज वेल एज ऑनलायन बोथ कॉम्बिनेशन करूनय चलोवचें. हें डिसिजन आसा ती पेरेंट्स टिचर्स स्कूल मॅनेजमेंट आनी तेंच्या लोकेलिटीचेर सोडची. गव्हर्नमेंटान कसलीच हे रिस्ट्रिक्शन इम्पोज करची न्ही. खंयच्याच पेरेंट्सांक फोर्स करून अंडरटेकिंग सायन करून घेवची न्ही. आनी हें सगळें करता जाल्यार मुख्यमंत्र्यान पूर्णपणे तेजी जबाबदारी घेवची की एक सुद्दां भुरगो त्रासान पडलो जाल्यार तेजी पूर्ण जबाबदारी मुख्यमंत्र्यान घेता म्हणून सांगची. तेजे नंतर पेरेंट्सांक कॉन्फिडन्स दिवचे आनी मुखार वयचें. कारण हेजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान कसलीच जबाबदारी घेवना कसल्याच हेजी. आनी गरजे भायर कोणाक ऑक्सिजन नासतना लोक जे मेले तेजी पूर्ण जबाबदारी ह्या सरकाराची. जे 3,376 लोक मेल्यात ह्या ल्हानशा गोंयांत तेजी पूर्ण जबाबदारी ह्या सरकाराची. पूण सरकार आपय करता. सो हेजे मुखार आनी लोकांक तुमी बळी दिनाका. भुरग्यांचे बळी दिनाका. कारण पेरेंट्स कालच्यान 2 दीस जाले आमकां फोन करता पेरेंट्स आनी सांगतात की काँग्रेस तुमी प्रमुख विरोधी पक्ष आसा आमचे खातीर हे आवाज मातसो तुमी काडात. सो गोंयच्या सगळ्या पेरेंट्साच्या वतीन हो आवाज आयज आमी सरकारा कडेन पावयतात की तुमी बेश्टी नाटकां करून कोविड फ्री सर्टिफिकेट घेवपाचो ट्राय करनाका. तुमी पयलीं 0 सर्टिफिकेट तुमी घेतलो आनी तेजे नंतर गोंयची कितें परिस्थिती केली जेन्ना 0 कोविड सिच्युएशन आशिल्लें गोंयांत
तेन्ना तुमकां सर्टिफिकेट जाय आशिल्ली झिरो कोविडाची, ती सर्टिफिकेट घेतली तुमी आनी तुमी जवळ 3,376 लोकांक मारले. आता परत तुम्ही कोविड फ्री म्हणून डिक्लेअर करपाक सोदतात. प्रायम मिनिस्टर येवचे पयलीं प्रायम मिनिस्टराकूय दाखोवपाक सोदता की आमचे कोविड मॅनेजमेंट बरें आसा आनी आमी सगळ्यो एक्टिविटी सुरू केल्ल्यो आसा. हेजे खातीर तुम्ही स्टुडंट्सांचो बळी दिवचो न्ही, ही शिटकावणी आमी सरकाराक दितात आनी बेश्टी कसलीच गडबड करनासतना स्कूल स्पेसिफिक जावनी हे स्कुलाक डिसायड करूनी कितें एक्झॅक्टली करपाचें. येस, आमकां ह्याच बाबतीन आनी एक पॉइंट आनी एक ह्या मुद्द्याचेर असो आहा की भुरग्यांक 12 वर्साचे कमी अजुनी वॅक्सीन अलाउड ना. आणि ह्या भुरग्यांचे कितें चर्चे भाशेन आमच्या प्रेसिडेंटीन आतांच सांगला, दोनूय वॅक्सिनां घेवन सुद्धा लोकांक कोविड आयिल्लो आसा. आणि वॅक्सिन घेनासतना ही भुरगीं 12 वर्साची एजीचे कमी तांकां ह्या कोविड महामारीक एक्सपोज करपाक सीएम कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. दुसरी गोष्ट, जीएमसीचो डीन आणि जे वरिष्ठ दोतोर ते आसात तशेंच प्रायव्हेट मेडिकल प्रॅक्टिशनरांनी सांगचें आमकां सीएमाक की बाबा खरेंच आता द सिच्युएशन इज रायट फॉर ओपनिंग द स्कूल्स, काय आर यू पुटिंग द एंटायर पॉप्युलेशन ऑफ गोवा टू अ रिस्क ऑफ अ थर्ड वेव. And the last point, सीएमान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची की हे ऑनलाइन क्लासेस कित्याक फेल जाल्यो. कित्याक गव्हर्नमेंटान ऑनलाइन पळय कनेक्टिविटी आसा, वायफाय कनेक्टिविटी आसा, ती कांयच तेजो योग्य ते प्रमाणे हे पुरवण केल्ली ना. भुरगीं बावडी ऑनलाइन क्लासेस घेवपाक सोदता पूण तांकां कनेक्टिविटी ना, तांकां वायफाय ना, तांकां इंटरनेट ना. गव्हर्नमेंटान सांगचें हेजेर तांणी कितें ते उपाय आनी पावलां घेतल्यान हे ऑनलाइन क्लासेस चलोवपाक. आनी म्हाका दिसता ते प्रमाणे जेन्ना गव्हर्नमेंटाचो फेलियर जाला ऑनलाइन क्लासेस सक्सेसफुली रन करूंक मेळना, म्हणून आतां हे ऑफलाइन क्लासेस परत स्टार्ट करतात. खुबशे शिक्षकांनीच कोरोना घेवन ना म्हणून कितें म्हणलें, खुबशे शिक्षकांनी दोन्ही भाशेना घेवन अशें म्हणून हें आसा न्ही. आतां वॅक्सिनाचो इशू आसा तो एक वेगळो इशू आसा, पूण हांगा फक्त कोविड फ्री जालें प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान सर्टिफिकेट घेवपा खातीर आमच्या भुरग्यांचो बळी दिवचो न्ही. ते स्कूल स्पेसिफीक आसचें, त्या स्कुलाक डिसिजन घेवनी, त्या स्कुलाक मोखिका दी, तेंच्या पीटीएक, तेंच्या भुरग्यांक, तेंच्या पेरंट्सांक, तेंच्या टिचरांक, तेंच्या मॅनेजमेंटाक ती जबाबदारी घेवनी आनी थंय सगळ्यो सुविधा, कारण आयज स्कुलांनी सगळ्यो सुविधा अवेलेबल ना. प्रत्येक स्कूल हें डिफरंट आसा, प्रत्येक स्कुलाचो इश्यूज वेगळे आसा. सगळे स्कुलां एक भशेन डिसिजन घेवपाक मेळना. थोडी स्कुलां सकाळची चलतात, सांजची चलतात, थोडी स्कुलांनी रूम्स एक्स्ट्रा आसा. सो हे सगळे वेगळे वेगळे इश्यू आसात. त्या खातीर त्या स्कुलाक ती डिसिजन घेवपाची मोकळीकाय सरकारान दिवची. आमी रेग्युलर स्कूल स्टार्ट करपा हितून आमचो ओपोज ना, पूण तूं ते फोर्स करनाका, तांकां प्रेशरायज करून सायन घेनाका अंडरटेकींग. आनी प्रत्येक पेरंट्सांक तूं फोर्स करता अंडरटेकींग दिवन जबाबदारी आपूण घेता म्हणून. जबाबदारी मुख्यमंत्र्यान घेवची, डिसिजन तुजी आसा, सरकार तूं चलयता, सो तेन्ना तूं जबाबदारी घे. पेरंट्साचेर तुजी जबाबदारी पेरंट्साचेर दुखयना. So are you doubting about the vaccination because again and again you are stressing the person who has taken the two dose also got COVID again and again. So what do you When like to say? one sitting judge, I don't want to name, one sitting judge of the state who has taken both the doses is tested positive and taking treatment. What else should I say on this? So that is not a full proof. What we are trying to say is vaccination is not a full proof. It has to वॅक्सिनेशन म्हणटा ते पॉझिटिव्ह जाता पण इफेक्ट तितलो जायना म्हणटा न्हू ते. वॅक्सिनेशन घेतले म्हणटा पॉझिटिव्ह जायना म्हणटा. स्टुडंट्सांक अजून वॅक्सिनेशन येयला. आय एम अगेन टॉकिंग अबाउट द स्टुडंट्स. ही ल्हान जी भुरगीं आसात तांकां वॅक्सिनेशन येयला. वाय यू आर एक्सपोजिंग अवर चिल्ड्रन
to such a situation when you don't yourself are not convinced on something. तुमचे असेंब्ली घेवपाक तुमचे कडेन जायना मरे, थंय तुमकां कोवीड लागता. कोर्ट तुमी मदीं सगळें बंद दवरलें नाका आशिल्लें करून तें करपाक जालना आनी तुमी नाका आशिल्लें तें स्टुडंट्सांक एक्सपोज करता. असेंब्ली पयलीं घेया मरे, तुमी स्कुलांत भुरगे आमच्या गोंयच्या स्टुडंट्सांक एक्सपेरिमेंट लॅब करनाका, तेंचेर एक्सपेरिमेंट करनाका. तुमी असेंब्ली घेयात आनी थंय एक्सपेरिमेंट करात. तुमकां तें करपाक नाका, थंय तुमकां जाय 2 दीस 1 दीस करून. गव्हर्नमेंटान जी टास्क फोर्स कमिटी केल्या न्हू तेजेर तुमकां डावट आसा म्हणटा तर तुमी जेन्ना हो डिसिजन येता तेन्ना. हो तेंचेर डावट सगळ्यांकूच आसा. तेंची एक डिसिजन सारकें आसल्यार पूण पळयात ह्यो पॉलिटिकल टास्क फोर्स तो प्रत्येक गजाल तेंची फेल गेल्ली आसा. तो फेलियर साबीत जाल्लो आसा, तें हांवें सांगपाचें ना, तें प्रूव जाल्लें आसा ऑलरेडी. सेकंड वेव कोणें हाडली? ह्या टास्क फोर्सान हाडली. ह्याच टास्क फोर्सान त्यो गुळयो सजेस्ट केल्ल्यो आयव्हरमॅक्टीन. त्याच्या नंतर कोर्टान कितें सांगलें तेंय खबर आसा. सो ह्याच हेणी खुबश्यो डिसिजन घेतलेल्यो. सो ह्यो डिसिजन टास्क फोर्स एक्च्युअली घेयना, ह्यो डिसिजन आनी कोण तरी घेता. कसो करून कोविडा टायमार सुद्दां पयशे करप, कशें करून करप्शन करप आनी तें प्रूव जाल्लें आसा. तेंची जे बिल्स आनी ज्या तरेन आमी RTI घातल्या, पूण RTI आमकां टाळटा मेळटा, पूण RTI आमी घेवन तेजेर अभ्यास करतलेच आनी सरकाराक एक्सपोज करतलेच. जी जवळ जवळ 140 कोटीची बिलां जी पयलीं पेंडींग आशिल्ली, ऑफिसर सायन करपाक टाळाटाळ करताले, त्या बिलांचो जो घोटाळो आसा ती एक्सपोज करतलेच आमी नक्कीच. तुमी गोंयच्या भुरग्यांक लॅब म्हणून यूज करनाका. Girish, Have they started yes. shifting of the patient? The instructions have already gone. You can check with JMC, and I'm confident that my information is not wrong. So far it has never gone wrong, and this time I'm confident my information is not wrong. Girish, yesterday under your leadership, election coordination committee has been formed. Like, what would be the process? What would be the process, and how long it will take place for your candidates and all that? Because you all are in the- Pradesh Election Committee is the part of the election process of the Indian National Congress. Unless the Pradesh Election Committee is constituted, the shortlisting of candidates cannot start. Now, Pradesh Election Committee will lay down the guidelines for the shortlisting of the candidates. The process, it is the beginning of the process of declaration of the candidates. Without PC, the candidate selection process cannot start. So once the Pradesh Election Committee is constituted, this indicates that Congress is serious to respond to the people's demand that candidates should be declared much in advance. So that is the indication of the constitution of Pradesh Election Committee. Because unless the Pradesh Election Committee sits and decides the process through which the candidates will be finalized, the process cannot begin. So constitution of Pradesh Election Committee, it starts the process for the selection of the candidate. So it's a welcoming sign because we have done this much in advance. No, but what happens to your decisions earlier where you had said that the bloc would decide a candidate? So once the bloc decides, the candidate will, the list will come Exactly, to you, exactly. and Magida Chidambaram also. So the Pradesh Election Committee will lay down the process. That the block committee, what the process is, we have not met yet. So after meeting in the first meeting, we will chalk out the detailed process. How the process will start. Normal process is the block committee recommends the names to the district committee, and then district committee recommends the names to the Pradesh Election Committee. The Pradesh Election Committee recommends the names to the Central Election Committee, where the final decision of the candidates is taken. This is the normal procedure. If there are any changes in this, or there may be any new innovative ideas, that will the Pradesh Election Committee will decide. But this election committee also has the responsibility of discussing on alliance issue and all. But generally, any decisions relating to it, the Pradesh Election Committee is consulted normally, but there are other agencies also and the other leaders also which may be the part of that process. Any minister are we joining
Ministers cannot join this because we are in the opposition. We are in opposition. So, BJP MLAs are joining. We heard. as I mentioned to you earlier, there are at least 6-7 sitting MLAs who has expressed themselves to the BJP leadership their inability to contest on lotus symbol, on BJP symbol. They feel that BJP symbol is liability for them, and if they contest on BJP symbol, they will lose the election. That is the sentiment on the ground, which many of the sitting MLAs have told their leaders, and many of such MLAs also are approaching us through various means. तुम्ही सिक्स म्हणलं नो Yes, yes. सिक्स म्हणलं नो तिथून जे डिफेक्टर्स असा तिथून डिफेक्टर ना डिफेक्टर सोडून त्या 10 डिफेक्टर सोडून अजूनही 16 उरल्या वो 8 उरले वो 10 झाले ते पहिले 16 आणि 8 उरलेले ते नंबर वाढवत हा तो एक्झॅक्टली नंबर किती सांगू ना, exactly. सो ते रफली 16 ती 8 8 ती 10 10 ती 12 सो ते 8 Girish, are you indicating from Kalangut anyone? Kalangut, कलमकुट किती झाले they featured. ना हांव ह्या हितून भितर जे एमएलए सांगता हांव सत्या तितून भितर कलंगूटचो एमएलए बी ना आमकां बीजेपीचे एमएलए कलंगूटचो एमएलए मायनस करून